ONGC फ्लोटिंग जेटी प्रकल्पाक वेळीचो आमदार क्रूज सिल्वान विरोध केला. ताका लागून पारंपारीक नुस्तेमाऱ्यांच्या उदरनिर्वाहाक लुकसाण जावंक शकता अशें तांणी नमूद केलां. तशेंच ह्या प्रकल्पाक येवपी खर्चाचेर तांणी उजवाड घालो आनी अधिकाऱ्यांक ताचेर परतून विचार करपाक सांगलें. पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. आज 100 कोट्याची ONGCची जी फ्लोटिंग जेटी आसा ही कॉलेप्स जाल्ले कारणान आतां सद्याक जे फिशरमॅन आसात हेंचेर सद्याक भंय पडले कडेन आसा. आनी ह्या फिशरमॅना भंय म्हणले जाल्यार जेन्ना ह्यो बोट्यो माउथ ऑफ द रिवराच्यान जेन्ना भितर सरतात या भायर सरतात त्या टायमार खंय तरी ह्या फ्लोटिंग जेटीचे जे पार्ट्स मोडोन पडले कडेन आसात हे तांकां डिस्टर्ब करतले आनी ह्या बोटी त्रास करतले म्हूण सद्याक ते भिले कडेन आसा. आनी हेचे खातीर ते जो लोकल जिल्हा मेंबर आसा हेकाय मेळ्ळे, त्याच बरोबर तेणी जो स्थानीक MLA आसा क्रूज सिल्वा हेकाय मेळ्ळे कडेन आसा. तेणी ग्रेवन्सीस घातले कडेन आसा आनी तेणी सांगले कडेन आसा की बेगीच्या बेगीन ह्यो काडच्यो म्हणून आनीक आमकां रिलीफ दिवचो म्हणून कित्याक आतां 1 तारखेच्यान बोटी घालतले आनी हे जर आनीक वादळ जावपाचें आसा आनी ह्या वादळाच्या बाकीचे जो पार्ट्स आसा ते जर मदीं येवन पडले जाल्यार खंय तरी हांकां त्रास जातले आनी हांकां फिशिंगेक वचपाक मेळपाना, बोटी भायर घालपाक वचपाक मेळपाना आनी ह्यो जर मेळना जाल्यार हांकां कंपन्सेशन दितलो कोण? सद्याक हो एक प्रश्न निर्माण जाले कडेन आसा. आनी हेचे खातीर MLA जो आसा हेणें सद्याक कलेक्टराक लेटरूय बरयले कडेन आसा की डिजास्टर मॅनेजमेंट ONGC लोकल फिशरमॅनांनी आमकां सुद्दां घेवन एक मिटींग घेवची आनी हितूंक तेजेर तोडगो काडचो म्हूण तेणी मागले कडेन ना जाल्यार ह्या फिशरमॅनाक भितर आनी भायर येवपाक म्हूण तें मेळपाना आनी तांकां त्रास जातले. बेतूल जेटी हो गोंयांतल्या ONGCच्या प्रगत प्रशिक्षण संस्थेन विकसीत केल्लो प्रकल्प आसून ताजें अजून बांदकाम चालू आसा. भारत उर्जा सप्तक 2026 वेळार उदकाचेर आदारीत मर्यादीत हालचालीक परवानगी दिवपा खातीर सुरक्षा तपासणी उपरांत जेटी तात्पुरती उक्ती केल्ली. जाल्यार उरिल्लें बांदकाम आनी अपग्रेडेशन अजून चालू आशिल्लें. जेटी अजून पुराय जावंक ना वा अधिकृतपणान उक्ती जावंक ना. ह्या वाठारांत वायट हवामान आनी खवदळी दर्याची परिस्थिती आशिल्ली, जाका लागून बांदकाम चालू आशिल्लो काय भाग कोसळिल्लो. ही जेटी ती फ्लोटिंग जेटी ती कॉलेप्स जाल्लो आहा ती आतां आनीक तुफान जालें जाल्यार ती सोगटी येतली आनी आमची रिवर माउथ आहा हाडयेचेर थिंग रावतली. जी तर थिंग रावली जाल्यार आमची तूं जाणा पळय ते सद्या वीत आहा तें सामकें लेस आहा आनी तें हाय टायड जालें जाल्यार ती भायर वचपाक मेळटा आनी ही आनी ऑब्स्ट्रक्शन थिंग येयलें जाल्यार ट्रॉलर्स ओनर्सांक भायर वचपाक मेळपाना. सो जात तितले बेगीन हे ONGCक आमी तांकांय सांगलें आहा हें क्लियर कराय म्हणून. कित्याक सिजन लागीं पावलो, फर्स्टाक तांचे ऑगस्टाक सिजन स्टार्ट जातलें, ट्रॉलर्स भायर येतले, भायर वचपाक तांकां मेळना जाल्यार तांकां टोटल लॉस जातलें. कित्याक तांचे लेबर 40-50 लेबर्स आसता, तांकां जेवपाचें खावपाचें पेमेंट आसता. जर तर ट्रॉलर्स फिशिंगाक वचना जाल्यार हेंगे ही रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेतलो? हें लॉस जाता तें. आतां ही 100 crores मोड कितले मोड पूण तेंचे फायद्याचें ते करताय पूण डिस्टर्ब आमकां जाता, आमची ट्रेडिशनल फिशरमॅन जाता. तेजे भाशेन आमी काल हेंय लेटर दिल्लें आहा आमचे कलेक्टराक एक मिटींग अरेंज कर म्हूण. जावं ते आमचे ONGC प्लस आमचे डिजास्टर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी, कलेक्टर आनी आमचे कॅप्टन ऑफ पोर्ट आनी कन्सर्न दुसरे डिपार्टमेंट आहा आमचे फिशरमॅन आहा तांकांय घेवन एक मिटींग घे म्हणल्यार हें सिट्युएशन थिंग कितें क्रिएट जालें तें. आनी वर्स थिंग आनीक एक सिट्युएशन आहा थिंगा तेमी लायट्स घातलो हय आनी लायट्स घातल्यार ते दर्या फेसिंग करताय आनी त्यो लायट्स ते ड्रायव्हर ते ट्रॉलर्स चलयता तेज्या दोळ्यार पडले जाल्यार ते डिस्टर्ब जाता. डिस्टर्ब जाल्यार भितर येता आसतना एक सायडीन चयला चौकटी तळपां दोंगर तो आनी एक सायडीन ती आमची मोबार बीच. कित्याक एक सायडीन खुंयच्यानय गेले जाल्यार ग्रावंड जातली नाजाल्यार तळपाचें पडोन ती बोट फुटपाक जाता. आनी ही इन्सिडंट लास्ट जाल्ली हय. ही आमच्या ट्रॉलर्स ओनरान सांगलो आहा हें प्रॉब्लम ते फेस करता. त्यो लायटो तांकां इमिजिएटली काडपाक रावपाक जाय. आनी ह्या फिशरमॅनाक हे फकत आमचे बोट ओनर्स न्हू, थिंगा वॉटर स्पोर्ट्स आनी दुसरे आमचे मागकार आसता कोण दुसरे व्हड्यांनी फिशींग करता तांकांय हें डिफिकल्ट जाता. कित्याक तो मावथ आहा तें सामकें डेंजर मावथ. थिंगा कितले व्हडले करंट येता थिंगा. कित्याक तें आमकां ONGC कोण तें केलां तांकां ती खबर आसपाना. कित्याक आमचे ट्रेडिशनल थिंग फिशरमॅन ते जाणा थिंगा हिस्ट्री ह्या मावथाक कितें कितें जाता तें. तो जेटी तो ONGC जेटी पळय कोल्या न्हू तेजो एक्चुली तो बरो प्लॅनिंग कोण आसना बरी सेटलमेंट कोण आसना ती एक जेटी बांदिल्या आनी ती जेटी
ती कोटी एका मोण गेली आनी आमगेले टॅक्स पेयराक पयशे 100 कोटी थिंगा वेस्ट कोले ते 100 कोटी तर आमगे झेडपी तर फावंडा तर दिल्ले आमगेले एरिया सगळी काम जाता आसलेली वेली आमगे झेडपी कॉन्स्टिट्युन्सी पळय आहा तितली काम करपाक ते पयशे मेळटा आसले न्हू ते 100 कोटी थिंगा वेस्ट कोलो ते आतां सद्या थिंगा कितें जालां आतां झेटी मोण ती सगळी आतां हांडी भितर सद्या थिंगा सगळे त्रास चालू आहा तो आमगे गापटी भाव आहाय हारी भाव आहाय ते आतां होळीगेन वयतले हाल्यां आनी तेंगे ती होळी आहाय ती सगळी लागडाची ती तर हाल तर तेंगे एक लगडा कित्याक तर आडोल जाल्यार आमगे ती सगळी होळी डॅमेज जाली लोकांकूय डॅमेज झाडां आणि कॅज्युअलिटी जाता सगळे त्रास जातले आनी हाल थोडे बोटी भायर घालपा आहाय गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, गौतमी गांवकर आनी वैष्णवी साळगांवकर.